मिसाच्या सुरवातीक गायन घेऊया A6. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो बाप आनी ह्याच देवाक आमी दिन वासूंक फावो. एकाच देवाची भुरगीं आनीक एकामेकाक भोगसून आमकां संपूर्ण जावंक देव आपयता. असलेच बळ, असलीच कृपा एकामेकाक भोगसूची ह्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची मोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेरेत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता. आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत विक्टोरिया नोरोना हाचेर, हे आमचे भयणीचेर आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी आमी उबारता कॅथरिना पेरेरा हे आमचे भयणीचो आत्मो. हे वेळार आमकां जायते मागुया. आख्खो संवसार हे कोवीड पिडेन वळवळटल्या पिडेस्ना पासत बापाक आमची मागणी उबारुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सरवण मेळटा आनी तुजी आपणायल्ली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावाड दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योत पावलून कोरीतकाराक बरयलेले पयले चिटी मेले वाचप. बाबा भयणीनो, संवसारी जाणवाय गोरवान फुलयता, मोग बांदून हाडटा. आपूण कितेंय जाणा म्हूण समजता तो फावो ते बरी तें वळखना. पूण देवाचो मोग करता त्या मनशाक देव बरो वळखता. देखून आतां कुड्ड्या देवाक भेटयलेल्या काणा विशीं उलोवन कुड्डो देव म्हणलोलो संवसारांत नाच.
आनी एका भायर आनीक देव ना म्हूण आमी जाणो. कित्याक जोरूय जावं सोर्गी जावं संवसारी देव म्हणलेले आसात आनी खरेंच तसले देव आनी दोनी जायते आसात. तोरूय आमकां एकूच देव आसा, बाप तो. ताचे तावन सोगलें येता आनी आमी ताचे खातीर आसा. आनी एकलोच सोमी आसा, जेजू क्रिस्त. हाचे वरवीं सोगलें येता आनी ताचेच खातीर आमी आसा. पूण ही ओळख सोगल्याक ना. थोड्यांक असल्या कुड्ड्या देवाची इतली संवय जाल्या की आयज लेगून भेटयलेले काण खरेंच ते एका कुड्ड्या देवाक भेटयलेले जाल्ले परी ती खातात आनी अशें तांचें ओतोसपण ओसोक देखून मेळ्ळें जाता. आनी जाचे खातीर क्रिस्त मेलो त्या तुज्या ओसोक भावाचो तुजे जाणवायेक लागून इबाड जातलो. हे परी भावा भयणीचेर आडपातोक करून आनी ताच्या ओसोक ओतोसकोरणाक धोको दिवन क्रिस्ताचेर आड तुमी पातोक करतात. म्हणटूच जेवणाक लागून म्हजो भाव पातोक करूंक पावता जाल्यार हे फुडें म्हज्या भावाक कोटी देखून जावं आनी केन्नाच हांव मांस खावचो ना. देवाचें उतर हे. देवाचे उपकार. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. सर्वेस्पराक तुवें म्हजो ताव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस ताव तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करणो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. देवा, म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें ओतोसपण तपासून काड. म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजी चिंतनां ओळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलोना म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सोपून नायक पावला. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोवया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. तुमकां जळटा तांकां बरें करात. तुमचेर शिराप घालता तांकां आशिर्वाद दियात. तुमकां वायट करता तांचे पासत मागात. कोणूय तुका एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजो जुबो काडून घेत ताका आंगोस्त्रूय व्हरूंक आडाय नाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून व्हेल्यार ताचे कडची ती परतून मागूं नाका. हेरांनी तुमचे सोरी केल्लें तुमकां जाय तशें तुमी तांचे सोरी करात. तुमचो मोग करतेल्याचोच तुमी मोग करशात जाल्यार
तातूंत तुमचे पुण्य कसले, तर पातकी लेगून आपणाच्याच मोग करतात आनी तुमकां बरें करतल्याकूच बरें करशा जाल्यार तातूंत तुमचे पुण्य कसले, पातकी पर्यान तशें करतात. जांचे लागीं परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकांच तुमी कितें उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. दिला तितलें परत घेवच्या मनान पातक्यांक उश्णें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवचे आशा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराची भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अनुपकार्यां आनी वायटव्या सरी तो खनवाडो. तुमचो बाप दयाळ, तशेंच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करी नाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्याक बोगसात आनी देव तुमकांय बोगशितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसर सुवयेन भरून माप तुमचे उटयेन पडटलें. कित्याक जे मापान तुमी दुसऱ्याक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयची शिकवण जेजू क्रिस्ताची आमकां एक आव्हानाची. आनी आव्हान कित्याक? जेजू आमकां म्हणटा आमच्या दुस्मानाचो मोग करात. सोंपें न्हय. मोगाच्या भयणी भावनो, एक दीस एक भाव म्हणटालो, फादर, ह्या उमक्याच म्हज्या भावाक बोगसूंक जायना, कितें करूं? आनी जेजू सांगता कितें कर तें. तुका वायट करता तांचे पासून माग. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमकां जायतीं मनशां आमच्या जिवितांत वायट करतात, बोगसूंक जायना. आमकां जाय बोगसूंक, आनीक आमी कितें करचें? जेजू म्हणटा वायट करता तांचे पासून माग. आमकांच बरें करतल्यांक बरें करूंक सोंपें, पूण वायट करतल्यांक बरें करूंक एकदम आगवड आनी एक आव्हान. आनी हेच आव्हान, हीच चॅलेंज जेजू आमचे मदें दवरता. आनी आयच्या येशू वर्तमानांत आखरीक आमकां हीं उतरां मेळटात. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसर सुयेन माप तुमचे उटयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. मोगाच्या भयणी भावनो, हीं उतरां आमकां जेजू सांगता जण एकल्याक. आमच्या जिवितांतल्यान आमी उदार जावंक, पयली सुवातेर बोगसणेंतल्यान उदार जावंक, आनी जितली आमी दुसऱ्यांक बोगशितात तितलोच देवूय आमकां बोगशितलो. आनी आमच्या बापाच्या मागण्यांत जेजू म्हणटा आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशिता तशीं आमची पातकां बोगोस. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगसणें दिता तेन्ना चिकार दामून देव आमकांय बोगसणें दितलो. हे खातीर प्रितीच्या भयणी भावनो, ही व्हडांतली गूढ शिकोवण. आनी जेन्ना आमी बोगसणें दिता तेन्ना आमच्याच जिवितांत आमचीच काळीज हळू जाता आनी बोगसण्यांतल्यान आमकां पेकोवणी मेळटा. खुशालकायेचें जिवीत, जॉयफूल लायफ आमच्यान जिवूंक जाता बोगसण्या वरवीं. हेंच आव्हान मानून घेवया. जरी तर कोणाकूय बोगसणें दिवंक जायना जाल्यार आमी ताचे पासून मागुया आनी देवूच कृपा दितलो. कित्याक सायबा, आमचे लागीं तें घडना, पूण तुजे कृपे वरवीं सगळें घडटा. हेंच वळखूंक आमकां जण एकल्याक कृपा दी जेजू.
आमेन. दानातरीच्या वेळार गायन घेवया C22. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या उदकाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर, तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा, तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक मत रेखता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणले, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणी कराराची रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वारोवतले. आसा करा. बावडताचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उडो खाता आनी एक कालशींतले पियेता. तितले फावटी वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणो इसवणीक काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा,
आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्या त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखामोड पडोवंक कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून तुका आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता ता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमेन. आमच्या सर्वणाची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्याक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजसोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राखण चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका दिन वाजता. ह्याच तुजे कुरपेन तूं म्हाका वोगसणेचो मनीस जावंक आपयताय आनी मार्गदर्शन दिताय कुरपा दिताय. हे तुजे कुरपे खातीर दिन वाजता तुका जेजू. असलीच कुरपा आमच्या भावा भयणाक फावो कर. हे वेळार आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमच्या भावाताय भयणाताय कर जेजू. आनीक भोगसण्याचे मनीस जावंक भोगसण्याचे संदेशकार जावंक आमकां जण एकल्याक तुजे कुरपेन दवर. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे कोमोडीक मांस रगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणाक तुज्या जिविताची भागीदार जावंक पावूं उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया.
तूच आमचो प्रभू, तूच आमचो दोनी, तूच आमचो सोमी सोरपडा. हे वळखून घेवन आमी सोरपडटा जेजू. जेजू मोगाडा, बोगसण्याची मनशां जावंक तूं आमकां उगडास करताय. न्हयच फकत आमकां आमचो मोग करतल्याचोच मोग करूंक, पूण आमकां आमचो द्वेष धरतल्याचो, वायट करतल्याचोय मोग करूंक, तांचे पासून मागूंक जेजू तूं आमकां आपयताय. आनी जे मापान आमी दुसऱ्यांक दिता ताच्यावून आमकां उपोट तूं दिताय. हे जेजू आयच्या दिसा तुवें आमकां उगडास केला. ह्या सगळ्या तुज्या देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. प्रभू जेजू आमच्या जेजू मोगाडा, आयच्या दिसा सोबार देणी कुरपा तुवें आमकां वांटल्या. सगळ्या तुज्या ही कुरपे पासत देण्या पासत तुका वाखाणटा हांव सर्वेस्परा. आयच्या दिसा दर एका भाव भयणा पासत जी आयज आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांचे पासून तुका वाखाणटा हांव सर्वेस्परा. हे वेळार उबारता जेजू तुका. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतली आमची भयण विक्टोरिया नोरना, तिचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कुरपेन तिका भर जेजू मोगाडा. हे वेळार उबारता आमची बोर्देची पवित्र सभा आनी आख्खी आमची भाव भयणां हे वेळार जी तुका दर्शन करतात, सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. पिडे शिडेंतली निवार, मनाची शांती दी. हे वेळार सगळीं भाव भयणां जेजू तुका उबारता जी वेगवेगळे पिडेन वळवळटात, तांचेर तुजे कुरपेचो आशिर्वाद घाल. जेजू मोगाडा, उबारता तुका दर एक पिडेस्त जो कोविड-19 हे पिडेन वळवळटलो, जेजू तांच्या सामकारा तूं राव. तांकां तुजो हात लाय. तुजें रगत जेजू दर एका पिडेस्ताचेर शिवराय. तुजी गोटाय कुरपा जेजू तांकां दी. हे वेळार दर एका पिडेस्ताचो जेजू उगडास करता, जी पिडेत आसात. जेजू तूंच जावन आसाय दोतोराचो दोतोर, वैजाचो वैज आमचो सोमी. दोतोर मोकोत दितात पूण तूं पेकयताय. हे दोतोरूय जेजू मानून घेतात आनी म्हणटात पिडेस्तां पासत मागात. आमच्यान कांय घडना पूण देवा लागीं सगळें घडटा. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो प्रभू जेजू. हेच तुजें प्रभूपण ओळखून जेजू आमी तुजे लागीं विनंती करता. दर एका पिडेस्ता पासत तूंच आमचो प्रभू हें आमी वळखता
आनी सगळे आमचे मागणे सगळ्या पिडेस्तांक तुज्या हातान घालता जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. उबारता जेजू तुका आख्खो संवसार, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, ब्राझील, रशिया, अमेरिका, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, सगळ्या पिडेस्तांक जेजू तुज्या रोगतान धुवन काड आनी ह्याच तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमकां जाय तें मागुया, अदीक करून पिडेस्तां पासत दोतोरांकूय सुरक्षा, मनाची शांती तांची सेवा करतल्यांक आमी मागता जेजू. आमचे मागणी आयकून घे. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेका कोश्टवतल्या पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. कोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक आल्यो. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज, तांची सेवा करतल्यांक सुरक्षा, मनाची शांती, तांच्याय कुटुंबाक शांती दी. पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक नवे वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड. जे सोद अपूर्ण आसा ते सुपूर्णायक पावूंक तुजो आशिर्वाद. पिडेस्तांची दया करूंक दयाळ खाड सा जेजू फोन कर. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेय सवेक दयाळ भावा भयणांच्या मनान घाल आनी जी बरे मनान आदार करतात, दुडू दितात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान बर जेजू सुरक्षा दी. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून तुजे मुखार सरपटून मागणी करून हे वळखूंक आमकां जेजू तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी. आमेन.